खाणेपार गांवठण वाठारांत 36 लाखाचो हॉटमिक्स रस्तो 21 दिसां भितर पुराय जातलो अशें कृषी मंत्री रवी नायकान आश्वासन दिलें। हो रस्तो हॉटमिक्स नाशिल्ल्यान लोकांक साबार अडचणींक तोंड दिवचें पडटालें, तशेंच धुल्ल खायत प्रवास करचे पडटाले खंय। पळयात। आयज जशें सरान सांगला हांगा रोड प्लस क्रॉस ड्रेनेज मेळून 36 लॅक्साचो हो एंटायर बजेट आसा। हांव सराक आमचे आदले मुख्यमंत्री आनी आतांचे कृषी मंत्री तशेंच आमचे चेअरपर्सन फोंडा म्युनिसिपल कावन्सील रितेश नायक हांकां धन्यवाद म्हणटा की कोटी खांडेपार पंचायतीन अश्यो उदरगतीच्यो गजाली खुबश्यो आमी आतां चालू केल्या। तशेंच हांव हांगासरल्या लोकांक कॉंग्रेच्युलेट म्हणटा की एक कच्च्या रोडांतल्यान एक पक्क्या रोडार वचपाक आमकां कितकी खोशी जातली तुमकां ते पळोवन म्हाकाय खूब खोशी दिसता। सराचे अशेंच आमचेर हातभार लागचो आनी आमची कोटी खांडेपार पंचायतीन आमी चडांत चड डेव्हलपमेंट हेच्या फुडें आमी करून हाडटले लोकांच्या खातीर। हांव धन्यवाद म्हणटा आमचे आदले CM आनी आतांचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर ज्यांच्यांनी फायल मूव करपाक तेंची प्रायोरिटी लेटर लागताले, तेंचो जो सपोर्ट लागतालो सगळो तेंच्यांनी दिलो। तशें रितेश सराकूय हांव खूब थँक्यू म्हणटा जेंच्यांनी ही फायल आपूण जावन पर्सनली सगळी फॉलोअप करून आज आमचें हें काम इनॉग्रेट जाता आनी 21 दिसां भितर आमच्या गांवच्या लोकांक हो रस्तो यूज करपाक मेळटलो। हांव खरेंच तेंचे दोगांचे खूब धन्यवाद म्हणटा। हे आमचे हेका पडलो आमोणकर आनी हे म्हाका दिसता रोखडो म्हाका दिसता केन्ना करता बाय पळोवन हां सुरवात 2 दीस भितर सुरवात करता आनी सोंपयतलो केन्ना 21 दीस भितर येतलो आनी हो रस्तो तुमकां सगळो दाखोवचो मेळटलो। म्हणजे हें ना पण 36 लाख ताका लागल्या त्या 36 लाखाचें हें काम हें तुमगेलें काम आमकां दिसता की रस्तो हो तुमकां खरंच गरज आशिल्लो। सद्दां धुल्ल तुमी खाताले ताका लागून आमी बेगिना बेगीन ही फायले कितें उरता ती हाडून हें तुमकां आयज तुमकां काम मेळ्ळां म्हणून हें जें आसा कॉन्ट्रॅक्टरान हें काम करचें आनी तुमी लक्ष तें काम करून घेवपाक जे रस्त्यार सायडी बिडी सारकें करून घेयात तुमचे पर्यंत हें धुल्ल येवपाक जायना ते करतलो म्हणून सारकें दारा बरी सारको व्हरता हां। आनीक म्हाका आनीक सांगपाक तुका पंच कितें सांगपाक जाय पळय। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगांवकार आनी संगीता ओली।